बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इजाया प्रवादाचो ग्रंथावस्वर 52:7 ओळ. आयजाया 52:7. पर्वतार कितलें सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची. मगचनो आज आमी भगवान जोसेफ रेनार्ड मेड्साचें फेस्त आचरण करता. भगवान जोसेफ रेनार्ड मेड्स एसवेळीचो आनी एक सांत चीना गेल्लो पयलो मिशनरी. आपलें जिवीत मोगान देवा खातीर आनी ताच्या परचे खातीर व्हडतो एक मिशनरी जावन खर्चिल्लो आज सर्गार देवा समोर भगवंताच्या जम्यांत तो परजळटा एक सांत जावन. तर ताची सुवाय मेळोवन आमी आज सर्गींदळ बरां सुवाय मेळोवन आमच्या सुमयाक आराधन करया, मान करया आनी गावया आमी गीतमच्या नव्या बुकांत A19 पेज 29 देवा बापा आराधन करता. नमस्कार करता खेरुबांचेर वस्ती करतेल्या परमपवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. सोम्या आराधन करता तुझे समोर आम्ही सर पडता. आमच्या काळजांनी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia, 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 Alleluia. ओय बाबा खुदा आणि पवित्र आत्म्या तुझी एक देवा आराधन जा मान जा. आज भगवान जोसेफ रेनार्ड मेड्स सुवाय मेळोवन एक मोगाचो सांग देवाचो आनी ताच्या परजेचो मेसावाचो व्हडतो मोग ताणें केलो. त्या सुमयाच्या मोगान बरोवन सगळें ताणें केलें. असाच मोगान बरोवन बाबा खुदाक पवित्र आत्म्या आमी आराधन करया, नमान करया. ताचे समोर आमी रावया, येवया, ताची कृपा आमी मागया आनी जोडया. ते मोगान तो आमकां बोलो. पवित्र आत्म्या आराधन करता साष्टांग पडो तुका वंदिता. पवित्र आत्म्या आराधन करता साष्टांग पडो
तुका वंदिता. टेंपलांत आमच्या सदां वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कुरपेवंता आराधन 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 तुका पवित्रात्म्या. Alleluia, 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 Alleluia. बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या देवा वरते आणि सर पवित्र आमचं सदा समोर करशा तुझ्या मोगान आमकां बरशा कृपेन बरशा परसलोन बरशा भगवान सुसे बेनाड आमचे जिवीत थोडा देखणी सकोळ करशा कृपेन नेटोनशा आमच्या देवा तुका सामान तुका सावरदान तुका महिमा स्मया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. एवेस्करांचे पत्रावस्वर 3 आम्ही 16वी आणि 17वी वोळतां प्रत्येक तरान 16, 17 आणि 18 वोळतां मुखार आमी वाचता. अशें बावळटा वरवीं तुमच्या काळजांनी ख्रिस्त बिडार करूं. ख्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आणि लांबाय उबाराय आणि गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापुची सकत सर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमच्या जिणयेची पाळां रोंबो. मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुन्याद पडोवन घट आसूं. समजून व्हरतो ख्रिस्ताचो मोग आमी जाणा जावन देवाचे संपूर्ण आमी बरो म्हणून तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करतां. आमचे ते आपली सकल चलयतले आनी आमी मागतां ताचे प्रास वा चिंतां ताचे प्रास कितल्याकी चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेन आनी जेजू क्रिस्त थंय महिमा जावं संततेचे संतते पर्यंत ससनाच्या ससनाक आमेन. मोगाळ भोवनो आनी भयणो जोसेफ एनामेड्स आमी जाणाव मोगासो सांत कांय व्हडले तालेंतां देणी आसलो न्हय, कसलोय मेळ घडिल्लो न्हय, कसलेय व्हडतो मिशनरी जाल्यार मिसांव विधानां ताणें दिवनान, बूक ताणें बरोवनान, लेखनां ताणें बरोवनान आनी तो मार्तिरी मरोवना. एक टायफूस म्हणली एक पिडा सांक्रामीक रोग एक ताप येवन आमच्या काळार कोरोना आमी जाणाव सैती जाणां अंतरली आनी तसलीच एक पिडा त्या काळार आयली आनी सबार जाणां ह्या पिडेक वळख जाली आनी त्याच पिडेन होसू जोसेफ रेनार्ड मेड्सन तरलो. तरी सगळें जें कितें ताणें केलें मोगान केलें. देखून ताका आज मोगाचो सांत म्हणून सेंट ऑफ चॅरिटी म्हणून आपयता. आज आमी कितें करता आमच्या जिवितान मोगान देवाक मानवता. जावं आराधन जावं स्तुती जावं आमचें ल्हान ल्हान व्हड कामां आमी विश्वासी जातना देवाक महिमा जाता. जोसेफ रेनार्ड मेड्सा बराबर मेळोन आज समयाक आमी आराधन करया. तसो मोग आमी नियाळया, त्या मोगान आमी भरया. कव्या आमी गीत आमच्या नव्या बुकांत B49 पेज 61 देव बाप तुजो मोग करता. थोडी पडून संतोषान आमी गावया. देव बाप तुजो मोग करता, देव बाप तुजो मोग करता, आपल्या गोपान विंगून धरता, आपल्या गोपान विंगून धरता. कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा
आरावंदरच्या पुरी तो तुका रायता कोंबितीच्या पिलांक आपल्या पाकट्या पंदा आरावंदरचे परी तो तुका रायता Alleluia re alleluia Alleluia re alleluia Alleluia re Alleluia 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 re Alleluia तळी विडून संतसान आनंदान उल्हासान व्हडा मोगान देवाक आमी अर्घां दिवया ताची स्तुती करया तसो मोग आमी आसन भोव करया तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परसा तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परजा सुक्या धरणीर सलून गेली ती परसा सुक्या धरणीर सरून गेली ती परजा इस्रायल पर्जेक आपल्या सांभाळून व्हरता इस्रायल पर्जेक आपल्या सांभाळून व्हरता इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिता इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिता Alleluia re alleluia Alleluia re alleluia Alleluia re Alleluia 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 re Alleluia तळी विडून आमच्या देवा व्हडल्या देवा आमचो मोग करसुदी तळी जोसेफ एनाडमेंट सबरी ताका मोगान भरलेलो देव आमकांय मोगान भरसो आमच्या एका गरजान आमकां कश्टान आमकां आदार संगात दिवं सगळें आमकां राखलो सांबाळलो आमकां चलोवन व्हेलो देवा निरंतर अर्घां दिवया स्तुती करया ससनाच्या ससनाक ताका स्तुती आनी महिमा फावो दिसा वेळार मोडा सवळी तो दिता दिसा वेळार मोडा सावळी तो धाडता रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता आकाशांतून मानाचे खाण तांकां दिता आकाशांतून मानाचे खाण तांकां दिता तडपातावून उदक पियेवंक तो दिता पातावून बुदा पियेवंक तो दिता हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया Alleluia re हालेलुया Alleluia re हालेलुया हालेलुया Alleluia re हालेलुया देव बाप तुझो मोग करता देव बाप तुझो मोग करता आपल्या गोपांत वेंगून धरता आपल्या गोपांत वेंगून धरता कोंबितीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावंदरच्या पोरी तो तुका रायता कोंबितीच्या पिलांक आपल्या पाकट्या पंदाय आरावंदरचे परी तो तुका आरायता हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया आमचे सुमया Alleluia re हालेलुया Alleluia re Alleluia तशा मोगा Alleluia re तशे कृपे हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया Alleluia re हालेलुया हालेलुया Alleluia re Alleluia हालेलुया ओर्ती तुझी गाकोत ओर्तो तुझ्या हालेलुया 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 आमचे दय विश्वास we praise you and thank you मंगळ भवानी बरी देवाच्या मोगांत आसचें कितलें बरें देवाचो मोग अनुभव करचो त्या मोगान आमचें जिवीत सारचें आनी त्या मोगान बरोवन आमी देवाचो आनी पेलाचो मोग कर मिसांव करचें सांजू हांव सांजू जय फ्रेनाड मेट्स मोगाचो सांत हेंस ताणें केलें कांय विशयीच सर्देनी हांवें सांगलें जशें कांय ताचे कडेन नाशिल्लें पूण ताचे कडेन एक मोगान बरयल्लें मौन आनी काळीज आसलें तो म्हणटालो सगळ्यांनी समजोवची भास जावन आसा मोगाची भास
The language that all can understand is the language of love. देखून आपलो गांव इटलीच्या एका बऱ्या सोबीत गांवांत युरोपान जल्मल्लो. आपलो गांवचो नांव वसाना. केदें व्हडलें इनाम दिल्यार हो म्हजो गांवचो नांव वसाना म्हणलो. पूण मिसांवाचो विशेष मोग देवान ताच्या काळजान घाल्लो. आनी देखून आर्नोल्ड जॉन्सना संगी एसुडी मेळाक मेळोन 1879 आनी त्या वर्सा चायनाक पयलो मिशनरी जावन बिशप आंजेर आनी एक तसो संगाती दोग जण चायनाक गेले. सुमार एक म्हयनो किंवा 3 म्हयन्याचे पयन तारवार. आनी अशें मिसांवाक गेल्लो चायना आनी त्या प्रांतान शांतुंगांत म्हणटात त्या प्रांतान सुमार एक 30 वर्सां ताणें मिसांव केलें मोगान. आनी सर्वेक तो थंयसर पावतना केवळ 158 जण मात्र क्रिस्तांव आसले. 158 म्हणजे आमी वाचता 153 म्हणून तितलीच जनांगा आसली म्हणून वांजेल सांगता. पूण थंय 158 पूण 30 वर्सां उपरांत वो भगवंत जोसेफ रेनाल्ड मरण पावतना सुमार एक 2 लाख चिल्लर क्रिस्तांव. आनी हें कशें साध्य जालें मोगान. सो मी कितें ताचे मिसांव एक व्हडलो मिशनरी आज जर तर ह्या संवसारी येवन सुमयांची कितेंय केलां मोगान केलां. ताचे पेटलावदार आमी जावन भगवंत जोसेफ फेर्नांड बरी मोगान आमी कितेंय करता ताचे खातीर आमी फळ सोडटा. आमचें जिवीत फळादीक जाता आनी वस्तू फळ देव आमचें तें आमच्या जिवितान मिसांवांत उपसो करता. आनी हें सगळें देवाच्या मोगान वा बावळटान बरोवशन आमी करतना जाता. देखून सांत पावलो ताच्या पत्रांत ती आमकां बरोवन सांगता. कोरिंथीयांचें पयलें पत्र आमी काडल्यार 13वा वसवर तो मोगा विशयच बरयता. 1 Corinthians chapter 13 तो म्हणटा सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. आनी ती वाट खंयची? तुजे कडेन देणें आसूंक पुरो, तुजे कडेन बावळटा आसूंक पुरो, तुजे कडेन दुसरें कितेंय आसा जावंक पुरो. द वर्ड ऑफ नॉलेज, वर्ड ऑफ विजडम आमी म्हणटा करिज्मातीक देणी. पूण ही सगळीं देणी आखेर जातात. एक दीस ही देणी पुरा वेतात. पूण कितें बाळटा? 1 Corinthians chapter 13 verse 13 सांत पावल म्हणटा अशें आसा बावळट बरोवसो मोग ही 3 मात्र बाळटात. पण आमचे मोदें मोगूच श्रेश्ठ. लव इज द ग्रेटेस्ट. देखून आज जोसेफ फेर्नांड आमकां एक देख मोगाचो सांत आनी त्याच रितीन ताणें मिसांव केलें. आनी सांत पावल कोरिंथीयांच्या पयल्या पत्रांत वचवर 14 पयली वळ तो म्हणटा मोग जावं तुमचे जिणेचो शेवटो. जे कितेंय देणी आमचे आसात, जे कितेंय आमी करता मोगान करतना देवाक पौसड मानवता. तर मोगाळ भावा आनी भयणी आज तेच कृपा आमी मागया. एकडी वर आमचे दोळे आमी धांपया. आमकां साज जाल्यार आमी दिंबी घालया. हो सुमी ह्या सक्रामेंतांत आसा. मोगान आमचे खातीर तो आसा. मोगान तो राखून रावता. तस मोग आमकां हर एकल्यांक तो दिता. ताका लागीं सरच्या बावळटान बरोवशान मोगान लागीं सरच्यांक आमकां तो दिता. आनी ती साजना ताणें आमकां दिल्या निमाण्या जेवणाचे सुनमळे जो सोंजला वसवर 13 30 आनी 4 30 आनी 5 वळ. एकामेकाचो तुमी मोग करा. जशें हांवें केला तशें करा. आनी एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान म्हजें शीस म्हणून सगळ्यांक कळीत जातलें. तर ती कृपा आमी मागया. तांकां तर आमी गायत आसतना कव्या आमी गीत BE 63 page 145 E63 page 145 No Upades Mogaso. No Upades Mogaso हांव तुमकां दिता. मोग तुमी करा एकामेकाचो आतांनी सदां. नो उपदेश मोगाचो हांव तुमकां दिता.
करा एकमेकासो आता आणि सदा. होय आपला इष्टापास आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणलो सुमी आमचे कधी जीव ताणे दिलो. भगवान जुझे प्रेनाड मेडसन आपले जिवीत व्हरते देवाचे देणे जावन ताणे कान गेले. हे संवसारान मिशनरी जावचे क्रिस्त सेवाक मिशनरी जावचे व्हरते देणे म्हणून आनी त्या बरी मोगान आपले जिवीत करसिले. आज आमी मागया आमचे जिवीत आमचे मिसांव जंय आमी आसाव थंय देवान दिल्ले देणे आनी त्या बरी त्या मोगान आमी सेवा साकरी करूं. सुमयाच्या मोगान बरोवन सगळें करूं कृपा मागया. त्याच्या कृपे खातीर आमी आज सर्ग्या दिवया. जे कितें आमी करता सुमयाक मानवता मोगान केल्लें तो घेता. हास्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो म्हणटा देवाचें उतर. आमी मागया ती कृपा आमचे खातीर. आमी मोग करता तांचे खातीर. आमी कोणा संगी जियोन आसाव काम सेवा करन आसाव तांचे खातीर खरी एकल्यानी त्या मोगान भरच्या क्रिस्ताच्या मोगान भरून सेवा साकरी काम मिसाव करूं आमी आज कृपा मागया. Lord, fill us with your love. Fill everyone for whom we pray in your love, Lord. Hoy sumya त्याच कृपेन आमकां भर. साकुर मुनो नापयना इश्ट मुनो नापयता सर्गींच्या राजाक मुज्या जेवणाक बसयता. साकुर म्हणून साकुर मुनो नापयना इश्ट मुनो नापयता सर्गींच्या राजान मुज्या जेवणाक बसयता. शुभ वार्ता प्रसार करूं संसाराक तुमकां धाडता. यात्रीक पयना तुमच्या मोगाक सांगात दिता. उपादेश मोगासो हांव तुमकां दिता. मोग तुमी करा एकमेकासो आता आनी सदा. नो उपदेश उपदेश मोगासो हांव तुमकां दिता. मोग तुमी करा एकमेकासो आता आनी सदा. वय सुमयान त्यांनी बाणा जेवणाक ताच्या शिसांचो मोग केलो पण हांवें परक्यांचो ताणें मोग केलो ना. वेगार आपल्या शिसांचो आनी तो मोग संपूर्ण तरान करून दाखयलो म्हणटा देवाचें उतर. ताणें बाणा जेवणार ताणें शिसांचे पांय धुले. मेस्री जावन सोमी जावन तो बागवलो. तांचे पांय धुवन ताणें मागलें. पयलीं निमाण्या जेवणार निमाण्या ब्रेसरा पांय ताणें उदकान धुले. निमाण्या शुक्रारा ताणें रक्तान आमकां धुवन नितळ केलें. आपलें बलिदान ताणें आपलें जिवीत ताणें भेटयलें. आज तुमी आमकां आपयता त्याच मोगान आमी एकामेकाची सेवा करूंक एकामेकाक बगसूंक एकामेका थंय आमी राजी जावं आनी तीस देख तीस साक्ष आमी दिवंक आमचे कुरीस कश्ट मोगान आमी वावोवंक आज आमकां भेटोवया. आमची कुटुंबां भेटोवया. आमच्या मोगाच्याक आमी भेटोवया. सगळीं मागया विविध गरजां खातीर संवसारा खातीर आज रशिया युक्रेन इस्रायल पॅलेस्टिना खातीर सुडान पाकिस्तान इराण आनी आमच्या मणिपुरा खातीर खंय झगडीं आसा झुजां आसा थंयसर संविधानची एकल्यांची मोना काळजां मोगान ती बदलू म्हणून शांती समाधान तो स्थापन करूं ताचें राज ह्या संवसारान विविध राष्ट्रांनी आमच्या गांवांत देशांत कुटुंबांनी विस्तारो म्हणून हृदयीक तरान आमच्या काळजांनी तोच मोग तेच कृपा आसूं म्हणून आज कश्टांच्या आज विविध बांदपासांत आशिल्ल्या आज पिडेश्रेम आनी इतर कारणाक सोशणाक वळख जावन कंगाल निराश जाल्ल्या जीवघात करूंक आशिल्ल्या
Sumi sangatira mi magya. Sumi chivedyum kailo. Boronum tun chama bahan. Tis kurpa sumi amka hariye klanzan chigatira mi magtao. Chamanan karzan to utto munana mi magya. Sevak zaun sarvanche pai moganduya shanti satanitiche karvari saya. Sevak zaun sarvanche pai moganduya shanti satanitiche karvari saya. Moga mai pasanchiye maka tumi saksriya kuris mogan wao sergi bandra ke moga mai pasan chiye maka tumi saksriya kuris mogan wao sergi bandra ke no upades mogaso how tum kadita mog tumi karai kame kaso Hatani salam Chudoni hatu bahayani mania No upades mogaso How tum kadita Samaya chamogana mein bariya Mog tumi karaye kame kaso Hatani salam Samayam kada chamogan barum kurpen barum Mokri karai kame kaso Hatani sada Hatani sada Duri hatba nirantari stuti karma gya Hallelujah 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 Smyar gani ogla Shesu tujhya mogani Kurpe nantuchanavanam ka shirvadit Hari ekam shabantas bandare dhan Pideshre dhan Vaidhan Kati besarai dhanam kanivar Kalbesamam Sharamcha Padmanche Amcha Burgyanche Rivasanche Kazari Suranche Atskasta Sankastan Pidin Daslanche Worldwanche Az Bhakt Sankusamiya Kasta Dalanche Az Samya Hari Ek Ban Pasandri Sutong Kati Besarai Dasali Saitana Chahata Kala Salyan Samya Zaish Kurupthadi Surkadi in the name of Jesus I bind every spirit law Send them bound to your feet to Jakur Sak Bandigard Jamoganam Kamar Kurpen Borashirvaditha Hari Ekam Samya Tuji Surka Survanam Kalabashika Asham Chenchivet Kamanta Dasa Anivivid Vishesaran Foladik Sanchatasanaisa Lomya Makta Yapada Chisuchena आगे आम्ही विविध संवांगती रास करता हूँ जल्मा दिवस आचरण करची अशोक आइवन रोड्रिगस एंजेलोर फ्रैंक फर्नांडिस तशेंच 100th बर्थडे पीटर आणि ओडील डिसूजा कुलशिगर काजराची एनिवर्सरी 21 years of wedding anniversary झीटा आणि सावियो ब्रगांजा ताने अर्गांदेमकम कमिसालाल फ्रेड हेलन डी सिल्वा आणि कुटुंब बेंगलोर हेझल पाइस आणि डेविड कुंटिकान PBJ by Celine Brito Byron. Sessions which is Sesam Couples Coming Closer to God by Rita Dicunna. Devadin Zalan Swami udas karta हूँ कुटुंबां सलिला संध्या खातीर सिंथिया वास आणि कुटुंब उद्यावर 6व्या महिन्यास उडास फ्रांसिस लोबो उमसूर देवदीन लॉयड डिसोजा राणीपुरा तशेंच डायस कुटुंबां सलिल्या खातीर जेन मार्टीस अबुधाबी आता समा स्वयंची बेस्ट समा भेटोवन समयाचे बेस्ट समा बेगीन घेवया
सर्वेस पोरा आमच्या मोगळ असणारा, काकुळदारा आमच्या मोगळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वळमून सुधारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. उतर तुझे ऐकूंक आमी आयल्या, जिनिताचेर बांदूंक आमी जमल्या. प्रेरी जावं तुजे तांव शिकण्याक आत्मीक लिसांव, मागतां तुजे बेसांव. प्रेरी जावं तुजे तांव शिकण्याक आत्मीक लिसांव, मागतां तुजे बेसांव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भगवंत जुझे फ्रेनार्मेर्स एसवडीचो चीनाक गेल्लो पयलो मिशनरी आनी ताका मोगाचो सांत म्हणून पासारला ताचें फेस्त आचरण करता. आनी आमकां जायच्या वचपांनी बरो संदेश सोमी दिता. पयल्या वचपान तशेंच वांजेलान आमी बरें करूंक, सोम्या बरी मोग करूंक आनी आज भगवंत जुझे फ्रेनार्मेर्सची देख घेवन आमचें जिवीत आनी आमचें मेसांव त्याच दिशेन करसूंक सोमी आमकां आपयता. तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, आमच्या जिविता खातीर मिसांवां खातीर देवाक अर्गां दिवया. आनी त्याच सुमयाची कृपा जी ताणें भगवंत जुझे फ्रेनार्मेर्साक दिली तो आमकांय दिता. ह्या बलिदानांत आमी सून घेवया. सबार पवडी ती कृपा आमी गळसूंक ना. आमी ती कृपा व्यर्थ केल्या, निर्फळ जाल्या. आमची अस्कतकाय उणेपण पदकां वळखून सुम्या लागचें, एकामेका लागचें बगसणें आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो सुगण्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तनात उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसोत बगेन सदांच संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. भोव कनवळ्या देवा, भगवंत जुझे फ्रेनार्मेर्सान जेजू क्रिस्ताची उतरावर्ती ग्रेस्काय अक्रिस्ती लोकां मदें परगट केली. ताचे विनवणेन जेजूक अदीक अदीक वळखूंक आनी बऱ्या करण्याची फळां दिवन शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे मोगान आनी विश्वासीपणान तुजे मुखार चलोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. एका दुतान दाविदाशी येवन ताका सांगलें, इस्रायलांनी अब्सलोमाचो पक्ष घेतला. तेन्ना दाविदान आपणा सवें जेरुजलेमांत आसलेल्या सर सेवकांक म्हळें, उठा
आमी पळोवन धावया ना तर आमचे मदलो कोणूच अब्सोलोमाच्या हातांतलो चुकोवन घेवंक शकचो ना तुर्तान भायर सरा ना तर तो अवजीत आमच्या आंगार पडतलो आमचेर क्यास्त हाडटलो आनी शहराच्या निवासाचो तलवारीन नाश करतलो दावीद रडत जैतुनाच्या दोंगरार सोडलो ताणें आपले माथें धांपुल्लें आनी रित्या पांयांनी तो चलतालो ताचे सवे आसलेल्या सगळ्यांनी आपली माती धांपली आनी तेय रडत गेले दावीद राय बावरिमाक पावलो तेन्ना सावलाच्या घराण्याच्या वंशाचो एक मनीस भायर आयलो तो गेराचो पूत आनी ताचें नांव शिमेई तो शिराप घालीत भायर आयलो ताणें दाविदाचेर आनी दावीद रायाच्या सर सेवकांचेर फातर उडयले सगळो लोक आनी सर सैनीक दाविदाच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसले शिमायान शिराप घालून म्हळें खुणीगारा दुश्टा पयसर पयसर सावलाच्या जाग्यार तूं राय जालोय पूण तुवें सावलाच्या घराण्यांत वारयल्ल्या रक्ताचो अपराध सरेस्परान तुज्या माथ्यार बेजोसो केला आनी सरेस्परान राज तुज्या पुता अब्सोलोमाच्या हातांत घाला आतां विघ्नांत तूं सांपडलाय कित्याक तूं एक गुन्हेगार तेन्ना जेरोयाच्या पुता अभिशायन रायाक म्हळें ओ मेल्लो पेटो राया म्हज्या धन्याचेर कित्याक शिराप घालता दया करून म्हाका वचूंक दी आनी हांव ताची तकली कापून उडयतां पूण रायान जाप दिली जेरोयाच्या पुतानो म्हजें तुमकां कित्याक पडोवन वचूंक जाय तो शिराप घालूं सरेस्परान ताका अशें सांगलां जावयेत दाविदाचेर शिराप घाल तर ताणें तशें कित्याक केलें म्हणून विचारूंक कोणाक हक्क आसा त्या भायर दाविदान अभिषेक आनी ताच्या सर सेवकांक म्हळें पळया म्हाका जल्मलो म्हजोच पूत म्हजो जीव काडूंक सोदता जाल्यार कितले चड बेजमी वंशाचो आनी करिनाय ताका ताचे इतल्याक सोडा आनी तो शिराप घालूं कित्याक सरेस्परानच ताका तें सांगलां एकाद्या वेळा सरेस्पर म्हज्या दाळदिराचेर नदर घालीत आनी आज म्हजेर घाल्ल्या शिरपा बदला बरेपण लाभयत दावीद आपल्या मनशा मदें रस्त्यार फुडो सरलो देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार श्लोक ऊठ सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा ऊठ सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा सर्वेस्परा आ कितले जण म्हजे दुस्मान जाल्यात म्हजे विरोध उपराडतले सडत आसात हाका देवाचो आदार बिलकुल ना मेळचो ना अशें म्हणून कितलो लोक म्हजे अशी उलोवन आसा श्लोक ऊठ सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा तरी पूण सर्वेस्परा तूंच म्हजें बाचावाचें डाळ तूंच म्हजी ओडवीक आनी म्हजो मान उखलून धरपी वय सर्वेस्पराक हांव उलो मारतना आपल्या पवित्र दोंगरार तावन तो म्हाका जाप दिता श्लोक ऊठ सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा हांव आड पडटां सुस्त न्हिदतां आनी उडटां कित्याक म्हाका सांबाळटा तो समीस म्हजे भोंवती वेडो घाल नासलेल्या हजारो दुस्मानांक सयत हांव भियेना ऊठ सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा श्लोक ऊठ सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. ओड एक प्रवादी आमचे मध्ये उठला देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सोवे आसो मार्का परमरे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया.
जेसू आनी ताचे शिस सरोवराचे पेले तेडीक उतरोवन गेराजेनाच्या गांवाक येवन पावले. जेजू मच्छव्यांतलो देवलो तितलोच देवसार लागलो एक मनीस समाधींतलो भायर सर ताचे मुखार उबो जालो. तो समाधींतस जी येतालो. ताका सांकलीन सयत बांदून घालूंक कोणाच्यानी जायनातलें. सबार पोवटी खोड्यांनी आनी सांकलीनी ताका बांदल्यारी सांकली ताणें तुटयल्ल्यो आनी खोडे फूड केल्ले. अशें ताका सादू करूंक कोणाकच त्राण पावनातलें. दीस रात खळनासतना तो समाधीनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाकच फातरांनी पापसून घेवन आसतालो. पयस सावन येतल्या जेजूक पळयतच तो धांवून वचोन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मान म्हणालो, म्हजे खबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता? म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाचे नांवे तुजे लागीं हांव परतां. कित्याक भायर सर ह्या मनशांत हांव हे शुद्ध आत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायल्लें. जेजून ताचे लागीं विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जाप दिली, म्हजें नांव सैन, कित्याक आमी जायते आसांव. त्या गांवांत हांव तांकां भायर धांवडायलें म्हणून जेजू लागीं तो मस्तू परतूंक लागलो. थंयच लागसार दुकराचो व्हडयेक हिंड दोंगरा कडशार सरोन आसलो. देवसार जेजू लागीं अशें परती लागले, आमकां त्या दुकरां थंय धाड, तांचे भितर आमी प्रवेश जाता. जेजून तांकां परवानगी दिली. तेदवा ते देवसार त्या मनशांतान भायर सरन दुकरां भितर प्रवेश जाले. सोडूने 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडशा वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नास जालो. तितल्यार दुकरांक सरयतले पळोवन धांवले आनी शहरांत आनी नाडांत वचून तांणी खबर सांगली. कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सर आयलो. ते जेजू सरशीं आयले. देवसराचें सैन लागलो मनीस आतां न्हेसोन बी सारके मतीर आसोन थंय बसून आसलेलो ताका तांणी देखलो आनी ते भियेले. दोळ्यांनी कुद्द पळयल्ल्यांनी देवसार लागल्या घडलें तें आनी दुकरांची जाल्ली ती अवस्था हेरांक सांगली. देखून जेजून तांचो गांव सोन वसा जाय म्हणून ताचे लागीं लोकांन उपकार मागलो. जेजू मच्छव्यार चडतना देवसार लागलो मनीस ताचे सांगाता येता म्हणून परती लागलो. पूण जेजून ताका कबलात दिली ना. बगार ताका सांगलें, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारां थंय घरा वच आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कळ देकापोलींत म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो. आयकल्ले सुमेस्त विस्मीत जाले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एक सांगणी मदर तेरेजाची अशी आसा. ती म्हणटाली, इफ युअर आयज आर पॉझिटिव्ह यू विल लव द वर्ल्ड, अँड इफ युअर टंग इज पॉझिटिव्ह द वर्ल्ड विल लव यू. आमचे दोळे बरे आसात तर म्हणजे आमी बरें पळयता तर संवसाराचो हेरांचो मोग करूंक आमकां बरें करूंक जाता. पूण आमची जीब बरी आसा तर, उतरां बरीं आसात तर हेरां आमचो मोग करतात. आनी आज तसो विशय आयच्या वाचपांनी आनी आज आमी जुझेफ रेनार्ड मेर्साक मान करतना देव आमकां सांगता. जुझेफ रेनार्ड मेर्स मोगा सो सांत जें कितें ताणें केलें मोगान आनी देखून ताचें जिवीत मिसांव फळादीक जालें. आनी आज जेजू तेंच बरें करीत गेल्लो आज देवसार लागिल्ल्या सांकळींनी खोड्यांनी बांदूंक सयत जायनातले समाधींची येतलो आनी ताका आनी ताचे थंय सैन आसलें म्हणटा. सैन म्हळ्यार कितले देवसार सुमार 100,000 चिल्लार.
6,000+. पूण जेजूक असाध्य कितेंच ना. देखून त्या मनशाक सयत जेजू एका सुत्रान बरें करता. पूण थोडे फुडें आमी म्हणोंक बरो तांचो गांवचो लोक आयलो हें पळयल्लो. जेजूक म्हणाले आमच्या गांवांत रावा नाका, वच. जायते फुडें आमकां देंवसार जाय, जेजू नाका. पण आमी जेजूक स्वागत केलें जाल्यार कितले देंवसार आसूं, 6,000 न्ही कितलेय, पूण जेजू आमकां ताच्या नांवान पदवेन बरी करता. सो आमी एक निश्चय करचें, म्हाका देंवसार नाका, म्हाका बरें करूंक जाय, तर हांव एक अवकाश करून दिता, जेजूक आपयता, जेजूक स्वागत करता, तर जेजू म्हाका बरें करता. आनी जेजू बरें करीत गेलो, कोणाय की वायट ताणें करूं ना ह्या मनशाक सयत. आनी उपरांत तो मनीस जेजूचो पटलाव करूंक आशेता, पूण जेजू म्हणटा ना, वच, खंय वच, दुसरे कडेन न्ही, तुज्याच घरा वच आनी मोगांची. जेजू आमकांय म्हणटा आमी मोग करूंक, आमी बरें करूंक, आमी कोणायकी सोदून वचचें म्हणोन ना, आमी आसले कडेन करयेत, आमच्या घरा करयेत, आमच्याच मनशां थंय आमी सुरू करयेत. आनी जेजू आमकां आपयता. आनी आज पळया हाका दाखलो आयच्या पयल्या वाचपांत आसा. दावीद राय ताचोच पूत अबसलोम जीव काडूंक सोदता बापायचो आनी ताका शिराप घालता. पूण दावीद एक वडील देवाचो मनीस जावन, देवाक वळखलो मनीस जावन ताका शिराप मागिना. पूण तो कितें करता? बरें करता. जांप्रो देव ह्या वायटांतय म्हाका बरें करूंक पुरो. आनी तो शिराप घेना. आनी तो बरेंच आशेता, बरेंच मागता. एक दाखलो आमकां. आनी आजू जय फ्रेंड मेळसा थंय आनी एक दाखलो आसा. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आमी कितें करता हांव नियाळ्या. आमचें जिवीत, आमचें मिसांव, कशें आमी जियेता, कशें आमी घेता. जेजूक आमी स्वागत केला. जेजू थंय आमकां संबंद आसा, सळावळ आसा. आनी आज जेजू ती कृपा आमकां दिता ह्या बलिदानान. आमी बरें करूं देवा खातीर, ताच्या रासा खातीर, ताच्या महिमे खातीर. तीच कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया, सोडया. आमचें जिवीत, आमचें मिसांव भेटोवया. भगवान जुझे फ्रेनार्ड मेळ्स आमचे खातीर विनाती करूं. आमेन. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या तावान पेटो, हाडून आयल्या कानिको, हे बापा मोगंत्य. भक्तीपणान आमी येता, वायन उंडो भेटून दिता, सर्व आमचे समर्पिता, आशीर्वादीत कर म्हूण मागता. म्हज्या भावभयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सर पदवीदार बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या आदावार सर्विस्पोर म्हणून घेवन. भोव मोगाळ बापा, भगवान जुझे फ्रेनार्ड मेळ्साच्या परबे दिसा तुका आमी भेटयता. त्या देण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गींचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचे दिसा दिसाचें समर्पण मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणांनी पुनर्जीवनपणान उगडाप जाल्लो तुजो मोग अक्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवान जुझे फ्रेनार्ड मेळ्स तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान
आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Su serves por tu Sargani samsar por la tuya vaibhava Usargi tu kaje Usargi tu kaje Usargi tu kaje Serves por ajenavi Etata kaje Usargi kaje Usargi tu kaje Usargi tu kaje बापा करुसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर्ण मागता हांव जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातसने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वाडवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. Sumi Jesu melo Jesu jivan sala Jesu novyan yetolo Jesu novyan yetolo. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुणरगत सवदिल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीचेर काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाची मेय संगती भगवान धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सर्पोद वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. Maghivantu Susei Frenada Mersabari
आमचो समय आमकां मोग करूंक बरें करूंक आनी ह्या परी आमचें मेसांव करूंक आपयता. ताची कृपा आनी आदार मागून चिजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता. म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दायकुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशडेंतली आमकां गूण कर, खंती बेजारांतली आमकां निवार. देवसा दुस्मनार्थ त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां निवार आनी सर आकांताकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. एकडी पर आमी शांती खातीर मागया. आमच्या काळजांनी कुटुंबांनी संबंधांनी गांवांत मणिपुरांत इस्रायल पॅलेस्तीन रशिया युक्रेन सुडान पाकिस्तान आनी इराण विविध राष्ट्रांनी शांती स्थापन जावं. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुजे धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशय परमन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शक्ती. भाव भयणो पळया सुमी जेजू क्रिस्त ताचे बरी जोसेफ रेनार्ड मेडसा बरी मोग करूंक बरें करूंक आमकां कृपा दिता. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती हे शेळयेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. समया तुवें म्हजे म्हाका फावना देवत्रानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची येसो मिया दयेन येसो मिया म्हज्या काळजाच्या बिडारा तुजे शिवाय ना कांय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोरा. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भगवंत जोसेफ रेनार्ड मेडसाच्या परबे दिसा संतोषान आमी घेतला. त्या पवित्र जिवना वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विश्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटोवंक धैर्यान आमी फुडें वसाशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विजीत कत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां ससून आवडटा.